तुम्ही डिसायड केलेले आहा ऑलरेडी की तुम्ही आझाद मैदानार वयतले म्हणजे सारखे आता तुम्ही कॅपिटल सिटीन वयता सगळें तुमचें जालें एक्चुअली असेंब्लीन पोरवोरी पासून पावले आता उरला खंय तो आझाद मैदान लास्ट पॉयंट तुमचो कितें म्हणपाचें आमी लास्ट म्हणपाक शकना हो आझाद मैदान. आमी आझाद मैदानार वयतात जर सरकार जर थंयच्यानय आयकना जाल्यार तेज्या मुखारय वयचें पडटलें. सो आमी म्हणनात कित्याक सरकार आयज आमी जसो सरकार जो चलता तो पळयलो जाल्यार आमकां दिसता की हे खूब तरी बारीक लोकांचेर हो अन्याय जाल्लो आसा. लोक रस्त्यार येयत आसा आनी ह्या लोकांक जर न्याय दिवपाक जर इतले 50-50 दीस जर लागपाक लागले जाल्यार तेजे वयल्यान आमी गोंयच्या लोकांनी चिंतपाक जाय गोंयचो सरकार चलता कसो आनी कोणा खातीर चलता. जर लोकां खातीर चलता जाल्यार रोखडोच हांकां लोकांक न्याय मेळपाक जाय. जर लोकां खातीर चलना जाल्यार लोकांक अशें रस्त्यार येवन बसचें पडटा आनी हे बारीक समाजाच्या लोकांक बसचें पडटा. आयज आमचो डिमांड व्हडलो नासलेलो. आमचो डिमांड आसलेलो फक्त आमची न्हंय राखपा खातीर. आमचें हें उदक आसा हें फुडल्या पिळगे खातीर सेव करून दवरपा खातीर. आमचें हें गोंयचें अस्तित्व आसा आमचें न्हंयचें अस्तित्व आसा हें राखपा खातीर. हांगा कोणाचोच पर्सनल बेनिफीट ना एकल्याक. कोणाक म्हाजें कितें घर बांदून दिवपाक जाय म्हाजो कितें कोणाक जॉब मेळपाक जाय हेज्या खातीर लोक बसना. हो गोंयचो इश्यू आसा. आयज ही जी न्हंय आसा ही खंय म्हणल्यार कुट्टाळेच्यान हिजो उगम हांगा जाता आनी कुट्टाळे तिजो सोंपता. मागीर तेज्या मदीं कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी कितले लोक येतात. आख्खें गोंय ह्या न्हंयचेर डिपेंडंट आसा. ही जो न्हंयची एक हें आसा आनी आमचो डिमांडूय सिंपल आसा. आमी म्हणना हें उदक यूज जावपाक जाय न्हू. उदक यूज जावपाक जाय पूण उदकाचो यूज केन्ना जावपाक जाय ह्यो जेन्ना खरीच आमच्या लोकांक गरज पडटली जेन्ना खरोच आमच्या कडेन खरोच उदक आनी खंयच आसचें ना ते टायमार हेजो खंय तरी यूज जावपाक जाय आमच्या फुडल्या पिळगेक. तूं म्हणटा पळय ते यूज जावंक जाय पूण सद्याक तरी हे पळय बंदारो बांदता तो मिसयूज करपाक येता. मिसयूज पळय कशें आसा. आमी पयर सुद्दां क्लियरली सीएमाक सांगलां हो जो हें व्हरपाक जाय ते डिजास्टराक जेन्ना टायम येतलो जर डिजास्टर येवपाचो अशें दिसता आमकां ते टायमार. आयज जर तुमी हो बंदारो बांदून जर 60-60 MLD व्हरतले हे तुमी ऑलरेडी कोणाक तरी डायवर्ट करतले कोणाक तरी दितले. हें अशें सांठोवन दवरपाना भांगर कशें बाबा हें बाबा आनी 40 वर्सांनी हेजो आनी बरें वाडटले 60 MLD 20 MLD जातले म्हणून तशें काय ना न्हू. रिजर्व करपाचें ऑप्शन ना. जे तूं काडटा ते कोणाक तरी दिवपाक जाय कोणाक तरी डायवर्ट करपाक जाय. जर आयज जर तूं हें उदक काडटा तूं कोणाक तरी दितलो आनी जेन्ना आमच्या फ्युचर जनरेशनाक जे आमचे मुखाल्ली पिळगी आसा तेन्ना तांकां जी गरज येतली तेन्ना तांकां उदकाचो खरेंच कमी पडटली तेन्ना आमी खंयचें उदक यूज करपाचें त्या टायमार. हो सादो प्रश्न आहा न्हू. तुमी आयजूच जर हें उदक मेळटा थंयचें जर काडून जर व्हरोन जर कोणाक इंडस्ट्रींक जावं हे भायले जे येवन जे बिल्डिंग्यो बांदता हेंकां जर दिवपाक लागले आनी गोंयकारांनी खंयचें उदक खावपाचें. गोंयकारांक खंयचें उदक. खुबशे ऑप्शन आसा मरे. तुमी काडा मरे बारीक बारीक ज्यो न्हंयो आसा थंय करा एक 5-5 MLD प्लांट करा आनी दिया मरे सगळ्यांक उदक. कोणें ना म्हणलां. सगळें जाय इंडस्ट्री जाय बाकीचें सगळें जाय डेव्हलपमेंट जाय पूण बरे आमचो नॅचरल रिसोर्सीस आसा पळय त्यो डिस्ट्रॉय करून न्हू. WRDचें काम कितें नॅचरल रिसोर्सीस सांबाळपाच्यो नॅचरल रिसोर्सीस कश्यो ज्यो आसा पळय त्यो बऱ्यो डेव्हलप करपाच्यो तेंचे राखून दवरपाच्यो. आयज तुमी खंय तरी नॅचरल रिसोर्सीस काबार करून कोणाचे बिल्डर लॉबीक खंय तरी विकतात. आमी आयज क्लियरली सांगता हें उदक जें आसा हें खंय तरी उदक आमचें उदक गोंयकारांचें उदक गोंयकारां खातीर जें यूज जावपाक जाय हें तुमी उदक आयज विकपाक व्हरतात. आयज तुमी उदकाचो बिझनेस चालू केला. आयज आमचो क्लियर हें आसा उदकाचो बिझनेस ना जाल्यार तुमकां ऑप्शनां कित्याक दिता आमकां जॅकवेल हें वेल तें वेल. जॅकवेल घालपाचो जाल्यार तुमकां फस्टूच कळनासलेलें. येदो व्हडलो बंदारो कित्याक हाडलो. आमचें न्हंयचें उदक व्हरोन तुमकां लोकांक विकपाक आनी जर ते तुमी प्रोसेस हाडटा जाल्यार हो पयलीं प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय न्हू. जितून कितलेशे प्रोविजन आसा जावं 2-2 पंपींग स्टेशन आसा बंदारो आसा हे पयलीं जर स्क्रॅप जायनासतना तुमी जर तो प्रोजेक्ट जर स्क्रॅप करनासतना फुडलो जॅक वेल म्हणून कसो करतले. तुमी प्रोविजनां ओपन दवरतात. आतां तुमी म्हणटले की आमकां पयर सीएम आनी ते बाकीचे आसले ते म्हणटाले की तुमी आमचेर विश्वास दवरपाक जाय. जेन्ना सीएम सांगता फायनल सीएम माय बाप हय आमी मानता आमकांय विश्वास आसा सीएमाचेर आमी ना म्हणना. आमी सीएमाचेर विश्वास आसा पूण आमकां विश्वास ना हेज्या मुखार जर सीएम बदललो WRD मिनिस्टर जर बदललो जर गव्हर्मेंट बदललें जाल्यार आमकां तेंचेर विश्वास उरचो ना. फाल्यां सकाळचे नवे येतले ते म्हणटले आमी करता ते तेन्ना रिटर्न मागतले. ऑफकोर्स कितें केलां काय कितें हो स्क्रॅप जर तुमी करूना जाल्यार तेजें हें ओपन उरलो न्हू. तो तुमी केन्नाय इम्प्लिमेंट करपाक शकता.
तो तुम्ही हे करना. सो आमकां कितें जाय, तुम्ही हो प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप करा आनी जॅक वेलाचो तो कितें म्हणटा तो मागीर विचार करया. पयलीं हो स्क्रॅप करनासतना तुमकां आमी दुसरे जॅक वेल आनी हे वेल म्हणून आमी कशी परमिशनां दिवं तुमकां, आमी कशें सहमत जावं तुमचे हेजेर, जेन्ना तुमी आमचे विचार जर आमचे जर डिमांड्स आसा तेजेर तुमी सहमत ना जाल्यार आमी तुमच्या हेजेर कशें सहमत जावं. आनी आज जाला कशें जाणा, हेंकां बंधारो जे आमी म्हणटा पळय, हे आतां म्हणटा आमी बंधारो काडटा. बंधारो एकूच बंधारो इज अ नॉट इश्यू, आख्खो प्रोजेक्ट प्रॉब्लम आसा. हो जो फूल प्रोजेक्ट हा पयलींच स्क्रॅप जावपाक जाय. म्हणजे एक कॉम्पोनंट काडटा ते एक बाकीचे कंपोनंट दवरता. काडटा, बाकीचे दवरतले. म्हणजे तुम्ही कितें करतले, हे लँडाचेर आतां पळय तांकां कितें जाय, मेन काम हे आसा लँडा वयली पायपलायन जावं पंपिंग, ही मेन जावपाक जाय तांकां. ती न्हंयचे व्हडले पडले ना ते. न्हंयक कशें आसा, तेणी पयलीं सुद्दां लेटर केला, न्हंयक म्हणटा ते कोणाक ऑथॉरिटी ना हाडोवपाक. कळ्ळें न्हू, कोणाक हाडोवपाक म्हणजे आपल्याच मेळना. under आ. हय, मागीर ते येतल्यान घालतले मरे बंधारो, मागीर कोण हाडितलो ते सांगता. तुमी मागीर परत आमी घालता तेन्ना खंय तुमी परत हाडोवपाक येवपाना. म्हणल्यार अशी पळय तेंची मेंटलिटी कितें, एवरी टायम लोकांनी रस्त्यार येवपाचें हेंचे हाडोवपाक. एवरी टायम हेणी लोकांनी हेंच्या सरकारा विरोधात झगडपाचें. म्हणल्यार लोकांक आनी काम धंदो काय ना, लोकांनी सगळो आपलो संवसार हे हेंचे फाटल्यान हे जे कितें नाशाडी करता पळय तांकां बुद्ध शिकोवपाक रस्त्यार येत रावपाचें. मागीर ते परस हेणीच घरा बसलेले कितले बरे. आमीच येता मरे, आमीच सांबाळटा गोंय, हेंची कितें गरज आसा. टायम येयला म्हणटा ते. ऑफकोर्स हेजे पयलीं लोकांनी सांबाळना रे. इतले आमच्या ह्या पुर्वजांनी, ह्या जाणट्यांनी आमकां हे राखोन दवरूं ना गोंय. आयज इतले पुर्तुगेज येवन गेले मरे, 400 वर्सां राज्य केले मरे हांगा. आयज राखोन दवरला मरे हेणी, ह्या जाणटेल्यांनी राखोन दवरला म्हणून आयज आमी हे पळयता ना रे. आनी आयज जर आमचो जेन्ना टायम येता हे गोंय राखपाचें जाल्यार आमी कित्याक फाटीं सरप. आमची तितलीच जबाबदारी आसा. जर तेणी आपले रगत जर गळोवन जर आमच्या खातीर हें गोंय दिलां जाल्यार आमचीय तितली जबाबदारी आसा. आमी मेल्यार जाता पूण आमी हें गोंय फुडले पिळगे खातीर राखोन दवरपाक जाय. ही आमची जबाबदारी आयज. आनी कोणीय येतले, ह्या आमचे पोटां भरपाक येना रे. हो गांव आमी राखोन दवरला, ह्या पुर्वजांनी राखोन दवरला, ह्या जाणटेल्या लोकांनी राखोन दवरला. हेंच्या खातीर इजी ते थंय ऑफिसान बसून बाबा करया, हें करया, तें करया म्हणपाक. पूण तेज्या फाटल्यान आमकां कितले कश्ट पडले, आमचे कितें सेंटिमेंट्स थंय जुळलेले आसा हे हेंकां कांय पडलेलें ना. सो आमी इतलोच आमचो एक क्लियर स्टँड आसा आनी आमचो जेन्युअन स्टँड आसा. आमी असो न्हू कितें आमकां नाका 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 म्हणून इतलें करूं ना. आमी क्लियर करीत आसा. आयज पर्यंत 48 डेज जाले आमी स्टार्ट टू आयज पर्यंत आमचो स्टँड आमी कित्याक ओपोज करता हेजो फाटल्यान कारण आसा. आनी हेजो कितें डिझास्टर जातलो हें आमी क्लियर करून आयज ओपोज करता. असो न्हू की आमी खंयच्या प्रोजेक्टाक आमचो विरोध हें ना बाबा नाकाच म्हणून आमी करना. उदक आमी स्टार्टिंगच्यान म्हणटाले उदकाचो सगळ्यांक वापर जावपाक जाय. पूण केन्ना गरज आसा तेन्ना मनशाच्यो निड्स आनी वॉन्ट्स आसता. गरज आनी आस, ही हेंची आस, ही गरज न्हू. हो बंधारो हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय ही आस. आस कित्याक, हेंकां ह्यो अंबानीची फॅक्टरी चलोवपाक जाय, हेंकां MPL चलोवपाक जाय, हेंकां हेंचे जे जागे आसा पळय थंय हावजींग हे हाडपाक जाय, प्रोजेक्ट हाडपाक जाय. सो हे फक्त हांव क्लियरली सांगता, हेणी हो जो आमचें उदक आसा हे फक्त हे विकपाक, भायल्या लोकांक विकपाचो हो प्रोजेक्ट आसा.